कोडली फोंड्या नळांतल्यान म्हेळें उदक येता अशी थळाव्यांनी कागाळ करतकच गोंय प्रदूषण नियंत्रण महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी ओपा उदका प्रकल्पाची पळोवणी केली। अधिकाऱ्यांनी चाचणे खातीर उदकाचे सॅम्पल घेतल्यात। फोंड्या खांडेपार न्हंय प्रदूषित जाल्या आनी ते न्हंयचें उदक नळांतल्यान पिवपा खातीर वापरतात अशी कागाळ थळाव्यांनी दिल्ली। ह्या कागाळीच्या आदारान खांडेपार न्हंयचेर आशिल्ल्या ओपा उदका प्रकल्पाची पळोवणी केली। मिना खणींतलो गाळ हे न्हंयेत सोडटात देखून ही न्हंय दूषित जाल्या। अधिकाऱ्यांनी ह्या प्रदूषणाची मुळां सोदून काडून जापसालदार आशिल्ल्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। हांगा कोडली उदक क्लियर जाल्लें आसा आनी ओपामा तांबडे आसा तेजें सॅम्पलिंग घेतलेलें आसा। म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सीएमा कडेन की हेजें तांबडें उदक जें येता जें जवळ जवळ 45% लोकांक सप्लाय जाता उपच्यान तें सगळ्यांक स्लरीचेर सप्लाय जाता आनी हेजेर इन्क्वायरी करची आनी खंयच्यान हें तांबडें उदक सोडलें गेलें वता पळय न्ही तें पळोवचें आनी तेजेर कठोर कारवाई करची। WIDचो जो मायनींग एक्ट आसा तितूर बफर झोन आसा पयलीं 100 मिटर आशिल्लो, मागीर बफर झोन जालो 50 मिटर, पण आतां जर पळयत जाल्यार हांगा न्हंय आसा ती फक्त न्हंय आनी आमचो पीट आसा हो मायनींग पीट हो फक्त 10 ते 12 मिटराच्या डिस्टन्साचेर आसा। हेजें व्हडलें वायलेशन आसा। तेका लागून WIDन खरें म्हटल्यार ह्या मायनींग पीटाचेर क्रिमिनल ऑफेन्स घालपाक जाय आशिल्लो जो आजून मेरेन घातलेलो ना। तेका लागून हांव ती बी रिक्वेस्ट करता WID कडेन की तेंच्यांनी हांगा ऑफेन्स बूक करचो आनी हो जो मायनींग पीट आसा तो रिस्टोर करचो। गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक।